Utpoti chapter 46. जाकोबान आपलें कितें आसलें तितलें मांडून तो बेर्शेबा गांवांत गेलो. हांगा आपल्या बापाय इजाकाच्या देवाक भेटो केल्ल्यो. आनी देवान ताका जाकोब हे पोरी उलो मारून ताचे कडेन तो उलयलो. पळय, हांव हांगा आसां. ताणें जाप दिली. ताणें म्हणलें, हांव देव, तुज्या बापायचो देव. इजिप्तांत वचूंक तूं भिवू नाका. तुजे संस्थेक हांव थंय एक व्हड राष्ट्र कोत्तोलों. हांव तुज्या सांगाता इजिप्तांत वेतोलों. आनी हांवूच तुजे संस्थेक थंयची परत ह्या गांवांत हाडून पावयतलों. तुज्या निमाण्या वेळार जुजे तुजे कुशीक आसतलो. तेन्ना जाकोब बेर्शेबांतलो भायर सरलो आनी ताका हाडपा खातीर फारावन धाडलोल्या गाडयांनी इस्रायलाच्या पुतांनी आपल्या बापायक जाकोबाक आपल्या भुरग्यां बालांक आनी बायलांक बोसून व्हेल्यो. ते आपली मेंढरां बोकडां आनी कानान देसांत मेलयलोलीं 2 गिरेस्तकाय घेवन इजिप्त देसांत आयले. हे पोरी जाकोब आनी ताची सगळी संसद इजिप्त देसांत आयली. ताणें आपणा बरोबर आपल्या पुतांक, धुवांक, नातवांक, नातींक आनी सगळे आपले संस्थेक इजिप्तांत हाडली. इजिप्तांत पावलोल्या इस्रायलाच्या पुतांची नांवां हीं. जाकोबाचें कुटुंब ताच्या बरोबर इजिप्तांत गेलें तें सगळें हें. ताचो मालगडो पूत रुबेन. रुबेनाचे पूत हानोक, पालू, हेजरोन आनी कार्मी. सिमेयोनाचे पूत जेमुएल, जामीन, ओहाद, जाकीन, जोहार आनी शाऊल हो निमाणो एके कानानीत बायलेचो. लेवीचे पूत गेर्शोन, कोहात आनी मेरारी. जुडाचे पूत शेला, पेरेज आनी झेरा. आनी ओनन कानान गांवांत मेले. पेरेजाचे पूत हेजरोन आनी हामूल. इजाकाराचे पूत तोला, पुवा, जाशूब आनी शिमरोन. जेबुलूनाचे पूत सेरेद, एलोन आनी जाबील. हे सगळे पादाम आरामांत लियान जाकोबाक उत्पन्न केले. त्या भायर ताची धूव दिना सगळीं मेलून ताचे पूत आनी धुवो म्हणल्यार 33. गादाचे पूत झिफियोन, हागी, शेवनी, एजबोन, एरी, एरोदी आनी अरेली. आशेराचे पूत इम्ना, इश्वा, इश्वी, बेरिया आनी हांची भयण सेरा. बेरियाचे पूत हेबेर आनी माल्किएल. हीं 16 जाणां जिल्पाचे उदेशीं जाकोबाची संसद. जिल्पा लाबानाची चाकोन आनी लियाचे आपले धुवेचे चाकरेक तें दिल्लें. जाकोबाक राकेला उदेशीं 2 पूत जल्मले, जुजे आनी बेंजामीन. इजिप्तांत जुजेक 2 पूत जल्मले, मनासे आनी एफ्रायम आनी हांची आवय आसेनात पोटिफेरा गांवच्या एका यादनिकाची धूव. बेंजामिनाचे पूत बेला, बेकेर, आशबेल, जेरा, नामान, एही, रोश, मुपी, हुपी आनी आर्द. हीं 14 राकेला उदेशीं जाकोबाची संसद. दानाचे पूत हुशीम. नाफ्तालीचे पूत जाझील, गुनी, जेझेर आनी शिलें. हे सात बिल्हा उदेशीं जाकोबाची संसद. बिल्हा लाबानाची एक चाकोन आनी आपले धुवे राकेलाचे चाकरेक दिल्ली.
जाकोबाच्या कुटुंबांतलीं जीं मनशां इजिप्तांत गेलीं तीं जाकोबाच्या पुतांच्या बायलांक सोडून सगळीं मेळून 66 जाणां आसलीं. आनी जुजेचे पूत जे इजिप्तांत बोलमले ते दोग जाकोबाच्या कुटुंबांतले सगळे वांगडी इजिप्तांत गेले ते 70. जुजेन गोशेन प्रांतांत आपणाक मेळचे खातीर जाकोबान जुडाक फुडें धाडलो. ते थंय पावना फुडें जुजे आपले गाडयेंत बसून बापायक मेळूंक गोशेन गेलो. ताका भेटून ताच्या golleak ताणें veng मारली आनी ताचे मानेर आपली मान दवरून जायतो वेळ रडलो. तेन्ना इस्रायलान जुजेक म्हणलें, तूं अजून जिवो आसा देखून तुजें सूख हांवें पळयलें. आतां म्हाका खुशाल मोrum-di. मागीर जुजेन आपल्या भावांक आनी आपल्या बापायच्या घरच्यांक म्हणलें, हांव वचून फारावक खबर दितां आनी ताका सांगतां, कानान देसांत आसलोले म्हजे भाव आनी म्हजे बापायचीं घरचीं मनशां म्हजेशीं आयल्यांत. ते गवंडी मेंढरां बोकडां पोसपी ते आपल्या मेंढरांचे बोकड्यांचे आनी गोरवांचे हिंड आनी आपणा कडेन आसलोलें तितलें सगळें घेवन आयल्यात. फाराव तुमकां आपूण विचारतलो, तुमचो धंदो कसलो? तेन्ना तुमी सांगात, भुरग्यापणार थावन आयज लेगून आमी तुमचे चाकर गोरवां मेंढरां पोसतात. आमचो आनी आमच्या पुर्वजांचो धंदो होच. अशें सांगल्यार तुमी गोशेन प्रांतांत रावूंक पावतले, कारण इजिप्तकारांक सगळ्या गवळ्यांचो कांटालो दिसता. देवाचें उतर हें